A19, page 9. Misaची बेल सुरू जाता, आम्ही सगळी गोंया जावया, आमचो यादी भितर सोंपता, आम्ही सगळी येवकार दिवया, आमचो यादी भितर सोंपता, आम्ही सगळी येवकार दिवया. Sotolo, आम्ही तातून वांटो घेवया, सुटी जेवण तो वांटलो, आम्ही जेवूंक आयती जावया, सुटी जेवण तो वांटलो, आम्ही जेवूंक आयती जावया. तुमच्यो गोरचो वालांकनी सायबिणीचे मोजतीन बापा मुखार उबारात. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे प्रितीच्या भाव भयणीनो, 9 दिसांची तयारी करून आज आमी आंकवार मरयेचें फेस्त करूंक तयार जाल्या. आनी खेरीत भाशेन आयच्या दिसा आंकवार मारिया बोरवाशाची आवय हाचेर आमी नियाळ करतल्या. आंकवार मारिया भावार्थान बोलोली वस्तोरी जायते कश्ट त्रास तिच्या जिवितांत आयले तरी आसतना बोरवाशान ती जियेली ती आमकां देख. जायते फावटी आमच्या जिवितांत वयर सकयल जाता तेन्ना कश्ट त्रास येतात तेन्ना आमचो भावार्थ हालता, देवातावन आमी पयस वेता. ह्या आनी दुसऱ्या पातकांची दूख धरून त्याच देवाचें भोगसणें मागुया. सगळीं सांगाता म्हणुया, हांव पातकी सोद परवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून कोणान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. देवाचो घेवन सदांच आंकवार मरे सगळ्या दुतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर परवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. W20, page 275. Onod Moima Devak. W20, page 275. Onod Moima, Moima Devak, Shanti Sofya Monsha. Onod Moima, Moima Devak, Sorgara. Sorga rasa, Ami tukar kaman
सर्गींच्या बापा आमच्या सर्वमंडळाक मनशा स्वयं दिवचे खातीर ओगोणीत जाणवायन आनी मोगान भाग्यो दांकवार मरेक तुवें जल्माक हाडली. हो तिचो जल्माचो दीस व्हडा संतोशान आनी समोर ओपतां. तुवें विंचून काडलेले जेसूचे आनी आमचे आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मोजत घेवन बाबार्थान बोरभाशान आनी मोगान वाडत वचूंक तुजी भरपूर कृपा आमकां दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान रासवट चलयता सासनाच्या सासना. मिकेयास प्रवादेच्या पुस्तका वेले वाचप. पूण तूं बेतलेहेमा इफ्राता जुदाच्या कुला मोदें तूं भोव ल्हान, तरी इस्रायला वयर राजवट चलोवचो आसा तो. म्हाका तुजे ताय जल्मतलो, ताचो ओरोम न्हय आतांचो पूण भोव पुर्वल्या कालांचो. त्या पासत जी जल्मा आदींच आसा ती जल्मा आदीं पर्यान सर्वेस्पर तांकां सांडून दितलो. उपरांत ताच्या भाव भयणांचो एक उरलोलो जमो इस्रायलाच्या पुता दुवाच्या एकवटांत परततलो. तेन्ना सर्वेस्पराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाचो प्रताप फांकून तो थीर रावतलो आनी आपल्या हिंदांक चरयतलो आनी ती भिरांतीन विणे रावतली. कित्याक तेन्ना तावन ताची पदवी पृथ्वीचेर शिमानेचेर पर्यान पावतली आनी तो शांतीचो कुणवोर जातलो. देवाचें उतर हें. जाबाब सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटां. सगळीं म्हणया. सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटां. हांव जाल्यार सर्वेस्परा तुज्या दयाल मोगाचेर पातयेवन आसां. तुज्या आदारान हांव सुटलो म्हणून आनंद भरीत जावन म्हजें कालीज. जाबाब सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटां. सर्वेस्परान म्हाका मोग दाखयलो, ताचे खातीर हांव ताका गायोनां गायतां. भोव वर्त्या सर्वेस्पराच्या नांवांक स्तोत्रां सोद गितां गायतां. जाबाब सर्वेस्परा सोवे हांव आनंदान मुरगोडटां. पावलून रोमकाराक बरयलोले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, जी कोण ताचो मोग करता आनी आपले येवजणे प्रमाणे जे कोणाक ताणें आपयल्यांत ताचे बरोबर सगल्यो वस्तूंनी देव ताच्या बऱ्याक वावुरता हें आमी जाणाव. कित्याक जे कोणाक देवान आदीं फुडेंच ओळखून काडल्यांत तांणी आपल्या पुताचो उपकार घेवंक आनी असो तो सोबार भाव भयणांनी मदलो मालगडो जावंक ताका ताणें आदींच विंचल्यांत. जे कोणाक ताणें आदीं फुडें विंचल्यांत तांकां ताणें आपोवणें केलां. आपयल्यांत तांकां तांणी प्रमाणीकपणूय दिलां. प्रमाणीक केल्यांत तांकां तांणी तशेंच मोहिमेवंत केल्यांत. देवाचें उतर हें. उद्गाराक उबी रावया.
संतोषाच्या उल्हासांनी सोम रमुया सगळीं आमी हो जल्माचो दीस आनंदाचो नीत आंकवारी देवा मातयेचो जेजू क्रिस्ताक आमच्या देवाक प्रमाणीकपणाचो सूर्याक मारयेन उदेसो केलो. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी ताच्या आवय मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जेवचे आदीं ती पवित्र आत्म्या उदेशी गोरबेस जालोली मेळ्ळी. तिच्या पोती जुजेन तिका गुप्तीन सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवजलेलें आसतना ताका स्वप्नान सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, जुजे, दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पोतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भिवू नाका, कित्याक तिच्या कुस्व्यान गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभोवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले पोरजे पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान बाकनारा वरवीं अशें सांगलेलें, पळयात, एक आंकवार चली गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमान्युएल म्हणजे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली. हें उतर पाळोवन येवचे खातीर हें सगलें घडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. हें वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या प्रितीच्या बाबा भणीनो, आमचे सेमिनारी शिकप आमी बेंगलोर करता आनी आमच्या सेमिनारी बागेंतूच एक इगोर्ज आसा आनी थंय दर सोनवाराक पेरपेत सुकोर सायबिणीचें नोवेन जाता. जे परी ह्या इगोर्जेन दर सोनवारा सायबिणीचें नोवेन जाता, थंय तशेंच जाता. जायतो लोक ह्या नोवेनांत भाग घेता आनी ह्या नोवेनांत केरीत भाशेन लोकांच्यो गरजो आनी लोकांचे दिनवास वाचतात. असलोच एक दिनवास एका दिसा वाचलोलो तो हांव तुमचे मुखार ह्या सांजेच्या वेळार दवरूंक सोदतां. हो दिनवास एका ओस्तरेन बरयलोलो. लग्नाचे 8 वर्सां उपरांत तांकां एक चेडो जल्मल्लो. हो चेडो जल्माक आयल्या उपरांत कांय म्हयन्यांनी कसल्या तरी दुयेंसाक लागून ताका इमर्जन्सी ऑपरेशन करूंक पडलें. ही ओस्तरी घाबरली आनी आपल्या पुताक दोतोराच्या हातीन तिणें दिलें आनी ती ऑपरेशन थिएटराच्यान भायल्यान पासोय मारूंक लागली. पासोय मारता मारता ती तोकली आनी वचून ती बसली आनी बसल्या उपरांत तिचो हात तिच्या बॅगांत वेता आनी बॅगांत तिका तेर्साचें कोंत मेळटा आनी तेर्साचें मागणें ती म्हणूंक सुरू करता. हें मागणें म्हणटना ती म्हणटा, हांव एके भाशेन शांती अणभवतां. म्हाका जेजू म्हणटा, भियें नाका, हांव तुज्या सांगाता आसा. कशें परी इतलीं वरां गेलीं ती नोकळो आनी सुमार 8 वरां ऑपरेशना उपरांत दोतोर येवन तिका म्हणटा, सगलें बरें जालें, भिवची गरज ना, तुजो चेडो बरो आसा. ऑपरेशन वॉज अ सक्सेस. ही वस्तोरी दिनवासनीन तिचे चिंटीन अशें म्हणटा, सायबीण मायचे मोजतीन
देवान म्हाका म्हज्या पुताचें देणें परतून फावो केलें. प्रितीच्या भाव भयणीनो, सायबीण मायचे मजतीन देवाचें बरेपण आमी जायत्यांनी अणभवलां, दुबाव म्हाका ना. आनी सायबीण मायचे मजतीन देवाचें बरेपण आमी अणभवत आसात. आनी होच बरवसो घेवन ह्या सांजेच्या वेळार आमी ह्या जाग्यार एकठांय जाल्या. म्हज्यो गरजो हांव सायबीण माय फुडें उबो केलो जाल्यार, उबारले जाल्यार म्हजी सर्गींची आवय म्हाका फावो तें दिनासतना रावची ना. ह्याच बरवास्यान आमी हांगा आज आयल्यात. जाल्यार प्रितीच्या भाव भयणीनो, ह्या सायबीण मायचो आमकां चड मोग आसा. ह्या सायबीण मायशी आमी धांवून येता जेन्ना आमकां कितें तरी गरज आसा. पूण इतलेंच पुरो काय? ओदीक आमी कितें करूंक जाय? प्रितीच्या भाव भयणीनो, ह्या वस्तुरेचो आमकां मोग आसल्यारूच पुरो न्हय. त्या जिविताची देख घेवन आमी तिचे भाशेन आमचें जिवीत मानून हाडूंक जाय. तिका जायते बरे गूण आसले. तिचे गूण आमी आमच्या जिवितान जिवंक गरजेचे. तेन्ना की आमच्यान म्हणूंक जाता की आमी ह्या सर्गीचे आवयची पूत आनी धूव म्हूण. आनी जाल्यार प्रितीच्या भाव भयणीनो, कसलो गूण तिच्या जिवितांतलो आज आमी नियाळ करतल्यो आमच्यान आपणावंक जाता काय? बरवसो, होप. आमी आंकवार मारयेक बोरवाशाची आवय म्हणटा. आनी कित्याक म्हणटा काय? 3 कारण आसात आनी 3 कारण तुमचे मुखार हांव दवरूंक सोदतां. पयले सुवातेर प्रितीच्या भाव भयणीनो, आंकवार मारयेक आमी बोरवाशाची आवय म्हणटा कित्याक ती आपल्या जिवितांत बोरवसो कितें तें जियेली. जेन्ना आंज बोडवो तिका भेट करता, तिका देवाची खबर दिता, बोरवाशान ती रावताली की देव पवित्र एके भाशेन इस्रायल पोरजेक मेसियास धाडटलो म्हूण. आनी होच बरवसो घेवन ती जियेली म्हूण जेन्ना आंज बोडवो तिका भेट्टा, भावार्थान ती आपलो वैकार त्या उतराक दिता. खेरीत भाशेन देवाचे येवजणेन ती भाग जावंक तयार आसा म्हूण आंज बोडव्याक ती सांगता. पूण तिच्या जिविताचेर आमी नियाळ केलो जाल्यार प्रितीच्या भाव भयणीनो, दर जिविताचे घोडेक तिका कश्ट त्रास भोगूंक पडले. जेन्ना बाळूक जल्माक आयलो त्या घोडेक राजा त्या बाळकाक मारूंक सोदतालो. जेन्ना देव मंदिरान ह्या बाळकाक भेटूंक तांणी हाडलो, सिमियोन जो प्रवादी जावन आसलो तो बाकीत करता, एक तोरसाद तुजें काळीज विणटलें. जेन्ना हो बाळूक 12 वर्सांचो आसलो, हो बाळूक फाटीं उरता आनी आवय बापूय ताचे सोदेक परतून जेरुसाल्याक वेतात. जेन्ना तिचो एकलोच पूत वाडलो, तोच पूत कुरीस घेवन तिका कुर्साचे वाटेर मेळटा. तिच्या पुताक, एकल्याच पुताक कुर्सार मरता ती तोपड येता. मेल्ली कूड पुताची घेवन आपल्या हातान ती दवरता आनी शेकी आपल्या मेल्ले पुताची कूड घेवन ती निकी पिता. इतले कोश्ट प्रितीच्या भाव भयणीनो तिणें अणभवले. आनी तरी आसतना जें उतर तिणें देवाक दिल्लें त्या उतराक ती विस्वाशी रावली. केन्नाच तिचो भावार्थ हालूंक ना. बरवसो त्याच देवाचेर तिणें सोडूंक ना. ती जाणा आसली की ज्या देवान हें कार्य सुरू केलां तोच देव तें कार्य आपल्या वेळार तो सोंपयतलो. आनी तोच बरवसो घेवन ती जियेली. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमकां तिच्या जिवितांतली देख. जायते फावटी आमी जियेतना आमच्या जिवितांत जायते कोश्ट त्रास आमकां सोसूंक पडटात. कुडे दुयेंस आमकां सोसूंक पडटा, जाणटी पिराय आमकां येता, कुडे आमचो कोण मोगाचो मरून वेता, दुसरे तरेचे कोश्ट त्रास आमच्या जिवितांत येतात. त्या वेळार त्याच देवाचेर आमी भावार्थ धरून जियेता काय? त्याच देवाचेर बरवसो धरून आमी जियेता, हो देव सगळें बरें आसा तें करतलो, आपल्या वेळार आपल्या काळार म्हाका बरें तें तो दितलो म्हूण ह्या बरवाशान आमी जियेता काय? दुसरे सुवातेर प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी आंकवार मारयेक बरवाशाची आवय म्हणटा कित्याक आमच्यान तिचेशी बरवाशान येवंक जाता म्हूण. आमची मागणी घेवन तिचे फुडें येवंक जाता. तो बरवसो आमकां आसा.
कुर्सा मोडी ती आनी जेजूचो मोगाचो इश्ट उबो आसतना जेजू आंकवार मरयेक म्हणटा, हो तुजो पूत. आनी ताच्या इश्टाक म्हणटा, ही तुजी आवय. ते घोडयेतावन प्रितीच्या भाव भयणीनो, ही आवय सगल्या जेजूच्या पाटलावदाराची आवय जाता. तिचें आवयचें जिवीत कसलें आसलें काय? जेन्ना तिणें ह्या बाळकाक जल्माक हाडलो, ह्या बाळकाचो मोगान तिणें सेवा केलो, ह्या बाळकाक तिणें सांबाळलो, ह्या बाळकाचो बरो परमोस तिणें केलो. जेन्ना हो बाळूक वाडलो, ताच्या मिसावांत ती एके भाशेन भागेली जाली. जेन्ना हो बाळूक वाडून मेलो, ताच्या पाटलावदारांक तिणें एकठांय दवरले. जाल्यार प्रितीच्या भाव भयणीनो, इतली लागशी संबंद ह्या आवयान पुता मदें आसलेलो जाल्यार जी आवय ह्या पुताक मागतेली, तो पूत दिनासतना रावतलो काय? आनी देखून आंकवार मर्या काना नगरांत आपल्या पुताक अशें म्हणटा. तांचो सोरो सोंपलो आनी पूत एक व्हड मिलाग्र करता. खेरीत भाशेन ताची पयली मिलाग्र ती. जाल्यार प्रितीच्या भाव भयणीनो, ह्याच माये फुडें आमी आमच्यो गरजो घेवन आयलीं जाल्यार, बोरवाशान पातयेवन, भावार्थान पातयेवन आमी आयलीं जाल्यार ही आवय आमकां फावो तें दिवची ना काय? तांचो संबंद आवय मदें आनी पुता मदें इतलो घोट आसलो जाल्यार पूत आवय मागता तितलें दितलोच. आनी देखून प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी म्हणटा आंकवार मारया बोरवाशाची आवय. आनी तिसरे सुवातेर प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमी तिका बोरवाशाची आवय म्हणटा कित्याक ही आवय आमकां आपल्या पुताशी ओडून व्हरता. जायत्या जाग्यांनी आंकवार मारया दिश्टी पडली, वालांकांनी भारतांत ती दिश्टी पडली. आनी जूंय जूंय ती दिश्टी पडली, तिचो एकूच हेतू, ती लोकांक उलो करता, तुमचें जिवीत बदलात, मागण्यांची मनशां जायात, एक पवित्रतायेचें वाट दवरात. खेरीत भाशेन दुसऱ्यांक जी वायट जिवीत जियेतात तांचे पासत मागात. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आंकवार मारया काना नगरांत सेवकांक अशें म्हणटा, तो सांगता तितलें करात. एके भाशेन आंकवार मारया जेजूचेंच मिसांव फुडें व्हरता. जेजू खेरीत भाशेन लोकांक जिवीत बदलपाक उलो करता, नव्यान देवाच्या मोगाशी येवंक उलो करता. तेंच आंकवार मारया करता. आमकां तिच्या भुरग्यांक त्याच जेजूच्या मोगाशी येवंक ती उलो करता. आनी जेजूचो मोग आमी खंय अणभवता काय? दर साक्रमेंतान आमी तो अणभवता. देवाचें उतर जेन्ना आमी वाचता, तेच देवाचो मोग आमी अणभवता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आंकवार मारया आमकां बोरवोसो दिता, कित्याक ती आपल्या पुताशी आमकां ओडून व्हरता. जाल्यार मोगाळ इश्टानो, कितली म्हूण आमी आमच्या देवा सोवें मागण्या उदेशी, साक्रामेंता उदेशी आमचो संबंद वाडोवंक प्रयत्न करता काय? प्रितीच्या भावा भयणीनो, ह्या मांयक आमी आज मान दिता जाल्यार हे मांयक खरोसो एक देणें आमच्या जिविताचें दिवया. बोरवाशाची मनशां आमी जावया. आमचेर कश्ट त्रास येतात तेन्ना त्याच देवाचेर भावार्थ धरून आमी जिवया. खेरीत भाशेन देवा सोवें मागण्या उदेशी आमचो संबंद ओदीक घट करुया. आनी माये भाशेन मारये माये भाशेन त्या जेजूक आमच्या जिविता उदेशी गोवायकी दिवया. जेजू म्हणटा, म्हजी आवय कोण? जो म्हजें उतर आयकता आनी उतरां पोरमणें जियेता, ती की म्हजी आवय, म्हजो भाव, म्हजी भयण. आमचे सर्गींचे आवय भाशेन देवाचें उतर आमी आयकून नियाळून आमच्या जिवितांत जिवंक त्याच बापाची कृपा आमकां मागून घेवया. आमेन. उबी रावया. सगळीं उबी रावन आमचो भावार्थ उच्चारुया. सोदमानता देवा, सोर पुरवेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोजनारा
आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुद्दां आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं करून समोलो पोंस पिलाताका ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोत परवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिव्याल मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सुबे भोगतांचो एककार आत्काचें भोगसुणे कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन आमच्यो कांय गरजो आतां बापा मुखार उबारुया आमचो जबाब जातलो स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे सगळीं म्हणूया स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे पाप साहेबान बिस्वांनी याज्ञिकांनी आपल्या मुनियारपणांत केन्नाच भेद वो वेगळोचार वो फेवरेटिजम करिना जावंक पूण सगळीं देवाचीं भुरगीं असले नात्यान तांचे सोवे वागूंक आनी पोरचेक एकचाराचे आनी भावपणाचे नमुने ते जावंक देवा लागीं मागुया स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे आमच्या देशाच्या सरकारान नागरिकांनी आनी राजकारबी फुडारांनी आमच्या देशांत आसलोलें वेगळेपण उक्त्या मनान मानून घेवंक आनी आपले वागणुकेंत सगल्या वांगडा घेवंक वावरूंक आनी जिवंक शिकूंक देवा लागीं मागुया स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे जायतो लोक आयज जायते तरेचे बांदपासांनी बांदलोलीं आसून सुटका सोदतात तांचेर फॉर्मोन मारचे बदलेक तांच्या बांदपासांतली सुटका मेळूंक आमी तांचे सोवे दोयाल जावंक तांकां आदार दिवंक आमकां आयती कोर म्हूण देवा लागीं मागुया स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे आमच्या व्हॉलेंटियर्स आनी दुसऱ्या जोम्याच्या वांगड्यांनी ह्या दिसांनी तोकोस घेवन जायतो आदार दिला तांच्या उदार सेवेक लागून देवाचो आशिर्वाद तांचे मागुया स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे आज खेरीत भाशेन चेडू भुरग्या पासत मागतात चेडू भुरगें सांबाळूंक दर एका चेडवाक भुरग्याक आमी मनान रेस्पेतान लेखूंक तांकां फावो तो सोयेक सवलती आमी दिवंक आमचे पासत खेरीत भाशेन मागुयान खेरीत भाशेन ह्या चेडवांचो सांबाळ करूंक
आनी बरे भाशेन तांचें पोसण आमी करूंक बापाची मजत आमकां सगल्यांक मागुया. काकलुटसारा आनी कोणवळ्या देवा, आमची मागणी आयकून घे. आमचे कान तुजे सोबद मानून घेवंक आनी आमचें तोंड आमचो भावार्थ उच्चारूंक तूं आयती कर. अशें तुजी वळख आनी गोवायकी आमचे वरवीं दुसऱ्या पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. भेटोवणेक गायन घेवया. C18 याज्ञिक उंडो समोर पिता, पेज 36. C18, पेज 36. म्हज्या भावणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर परवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. भोव मोगाळ बापा, व्हडा मोगान आंकवारेच्या कुसव्यांत आमचें मनशा सैम घेतल्ल्या तुज्या पुतान आपले आवयचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तोच तुजो पूत जेजू आमकां पातकाचे सर्व वडणांतल्यो निवारूं, दिसान दीस अदीक पवित्र करूं आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमच्या जिणेचें समर्पण आपल्या समर्पणांत घेवन तुजे मुखार व्हरून पावूं. हे आमी मागता तुजें त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटा, तुका वोन दिता, तुजी किर्ती परगट्टा. आपल्या आंकवारपणाची व्हडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो, तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत.
आपलीच कुशीन कॉस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो कदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसळें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavartaso good porgo chuya Jesu melo Jesu jivon sala Jesu noviane tolo Bapa Jesuच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सरेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा वाजूळ आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरोंचो धरून मेल्ल्यांत ह्या आमच्या भाव भयणाची काकूत कर तांकां तुज्या इश्टागोतींत मेल्ल्यांत समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फाव कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकार मरे देवाची माये सांगाती भाग्योन झुजे तिजो पती भाग्योन धर्मदुतां आनी सरकाली तुका मानवलेल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र आसा तुझें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो देशभक्त आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडमोडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोर भाशेन ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे इश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटून सांबाळ जो जियेतान रासवट चलयता सासणाच्या सासणाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेलये तूं संवसाराचे पाप काटेले आमचे काकूत कोर देवाचे शेलये तूं संवसाराचे पाप काटेले आमचे काकूत कोर
देवाचे शेले तू संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोमयाच्या म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, तुझ्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. We now begin the distribution of Holy Communion. This has a sacred significance for Catholics. Hence, we request only Catholics to come forward to receive Holy Communion. Devotees of other faith may kindly remain in your place. गायन घेऊया. W14 मोजा आदाराक पाव, page 207. W14 मोजा आदाराक पाव, page 270. W14, page 270. Polnada
प्रार्थुया. प्रितीच्या बाबा, आयच्या दिसा जोल्मल्ली भाग्योद आंकवार मारया, आख्या संवसारांचो बोरवसो आनी मनशाचे सोडवणीचे फातें म्हूण आमी वळखता. देखून दिनवाशियान संतोष बरीत काळसान तिचे वरवीं मनशा सोयबान आयलोल्या तुज्या पुताक उड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी घेतला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक ओत्रेकून सोडूंक, भावार्थान ताका आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदांकाळ जिवंक समेस्त मनशांक फावो कर म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. उपकार करून बसया. मोगाच्या वेलिंकनी सायबीण मायच्या बोगतानो पादविगार फादर आयवन मॅस्करेनसाच्या नांवान ह्यो दिनवासन्यो तुमकां वाचता. पादविगाराच्या आनी सगळ्या मदत करतल्या ऑर्गनायझेशनाच्या नांवान हांव तुमकां वेलिंकनी मायेचें बरें फेस्त आवडयता आनी तुमची मागणी तिणें विनंती केल्या पुरो म्हणून मागता. आमी देव बरें करूं म्हणटा मोटवाशी भयणांक रिलिजियस सिस्टर्स तांणी आमकां देवाची कूड शेवूंक आदार दिलो. आमी दिनवासतां सगळ्या वॉलंटियर्स जी वेगवेगळ्या इगोर्जेंतली हांगा येवन आमकां सोबार तोरेन आदार दिलो. दिनवासतां एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी मिनिस्टर्स ऑफ होली कम्युनियन, लेक्टर्स, choirs, altar servers, senior citizens, finance committee, cleanliness committee आणि staff, आणि सांकिस्तांव अनिल डिसूजा. आमी दिनवासतां वेलिंकनी सायबीण मायच्या नांवान खेळटल्या बँडा पासत ते दर वर्साक पुरसांवांक आनी फेस्ताक आपले मुज्ग घेवन फेस्ताची उमेद वाडयतात. उपकार आठवता आमच्या म्युनिसिपल कॉर्पोरेटर मिसीस सुनीता मेहता आनी तिच्या घरकाराक मिस्टर राजेश मेहताक. तांणी आमकां जायतो सहकार फावो केलो. आमी मागुया मिसीस सुनीता मेहता पासत जी हॉस्पिटलांत आसा तिजी भलायकी बरी जावपाक. दिनवासतां जुहू पुलीस आनी ट्रॅफिक पुलिसांक, BMCच्या कामदारांक, सावंड सिस्टम टीम, दिनवासतां नोयनांच्या मिसांचे लायव्ह स्ट्रिमींग करतल्या 7 स्टार्स TV नेटवर्काक. आनी आतां हांव आमच्या सगळ्या भक्तांक सायबीण मायच्या नांवान देव बरें करूं म्हणटा. मायेन तुमचेर आनी तुमच्या फामिलीचेर बेसांव घालूंक, अशेंच तुमी हांगा वेलिंकनी मायेशी येतल्यात म्हूण मागता. फेस्ताची परबीं तुमकां सगल्यांक. सायबीण मायन तुमचेर बेसांव घालूं, देव बरें करूं. आनी आतां हांव आमच्या सगळ्या भक्तांच्या नांवान दिनवासतां फादर लुईस आनी फादर हेनड्रीक रिडेम्पट्रिस्ट संस्थेचे पाद्री ते. ह्या दिसांनी तांणी आमकां मीस भेटयलें आनी देवाच्या उतराची मोडांतल्यान आमचो भावार्थ आनी बोरवांचो देवाचेर वाडयलो. देवान तांचेर आनी तांच्या वावराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. देव बरें करूं फादर. वेलिंकनी सायबीणीन तुमचे पासत सदांच विनंती करूंक. आयज आमचे मीस भेटयलां ताचें नांव फादर लुईस. आनीक एक कळोवणी, दर सुनवारा आसता नोवेनाची मिसां इंग्लीश, मराठी, तामीळ आनी कोंकणी भाशेन. कोंकणी भाशेचे मीस आसता 4:30 वाजता मीस आनी वेलिंकनी मायेचें नोवेन. तुमी सगळीं येतल्यात म्हूण मागता. उबी रावया.
आसोर परवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार पालकांनी सायबिणीची फेस्ताची उनोनीत परबी तुमकां सोमेस्तांक. तुमकांय फादर देव बरें करूं. सायबीण मायचें गायन घेवया. T26 मारिया माय मोजी. T26 मारिया माय मोजी पेज 215.